फोटो फोटो घेता शिवली पेटून आमच्या कार्यक्रमाची सुरुवात जाली गेली आसा। बिल्डिंग जी आसा ही जावन भरपूर वर्ष जाली, मागीर खंय तरी रिपेअर करपाची गरज आसली। तेन्ना मागीर आमगे अध्यक्ष क्लबाचे अध्यक्ष ओंकार गांवकर तेजे वांगडी हे सगळे झेडपी फुड्यान गेले। तांकां आमचो पंच जो आसा सुरज नायक हेणी हो प्रपोजल जो आसा हो मुखार मांडलो आनी झेडपी मार्फत हो झेडपीन जेन्ना ते झेडपी फुड्यान गेले तेणी झेडपीन एक उतराचेर तेंगे प्रपोजल जो आसा हो रिपेअर करपाचो तो तेणी मान्य केलो। मागीर मुखार आमगे सरपंच जो आसा काली सरपंच तेणी हो प्रपोजल जो आसा भाऊ कडेन मांडलो आनी झेडपी भाऊ यांची सगळी सहकार्यान ही बिल्डिंग जी आसा ही खंय तरी तुमी आयज रिनोवेट जावन पळयताय। पयलीं आमचे सगळे गळटाले टायट जे आसा फुटलेले आनी आमी कशी अशी आसा की ही एकूच बिल्डिंग आसा जे आमी कितें बारीक बारीक प्रोग्रामां यूज करपाक शकता। नाजाल्यार हांगसर कम्युनिटी हॉल आनी हें तशें कांय ना, उरले कडेन गांवां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा। एक रिक्वेस्ट करता की आमच्या आमदाराक की आमकां हे मुखार एक कम्युनिटी हॉल बीन आसा तशी खंय तरी आमकां एक दिवचो। आनी हांव आमचे माननीय आमदार गणेश भाऊ गांवकर हांचे कडेन मागता की हातूंचो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा मिथून देविदास हांकां एक फूल एक भेटोवचें जे आमची सगळी गांवकार हावतीन की आमचे तेणी काम जे आसा बिल्डिंगेचें हें तेणी बरे तरेन बरे वतीन केल्ले कडेन आसा। आयज ही बिल्डिंगेची रिपेअर वर्क खंय तरी कंप्लीट जाली कडेन आसा। तशेंच आतां येता आसतना आमी सगळ्यांच्या पयलीं म्हळ्यार हायमास्ट जे आसा तेजी भाऊन उद्घाटन केल्ले कडेन आसा। हायमास्ट हे आमकां खंय तरी भरपूर गरजेचें आसलें। आमी उरले गांवां पळयताले सगळ्या बरे बरे हायमास्ट भेटता पूण आमी तशें नासले। तेन्ना आमगे पंच जो आसा क्लब वांगडी हेणी खंय तरी फुडाकार घेतले आनी भाऊ फुड्यान जेन्ना प्रपोजल पावले भाऊन एक उतरां हें सगळें तेगे जीटीडीसी अंडर ह्या हायमास्ट जे आसा आमकां कश्टी 2 पावयले। तरी पूण हांव भाऊ रिक्वेस्ट करता की आमकां आनी 3 सुमार हायमास्ट जाय। एक पुला कडेन जे गणपती आमी विसर्जन करता, एक जाता जाल्यार सोमनाथ टेम्पला कडेन जे आमगे कळमा टेम्पल जे मेन टेम्पल आसा थंयसर, तशेंच वळवटार आनी एक मांड्यार सुद्दां जर जाता जाल्यार आमकां भरपूर बऱ्या पडटलो। ह्यो थोडी आनी बस स्टॉपार ह्यो थोडी गर्दी आसा जे खंय तरी हायमास्ट जर जाले जाल्यार भरपूर आमगे ब्युटिफिकेशन जे आसा गांव सुद्दां बरो दिसतलो। तशेंच आमगे श्रीकृष्णा टेम्पल जे आसा थंयसर आमगे हायमास्ट इनोग्रेशन जाला त्या जाग्यार एक आमकां बारीक गार्डन जर एक जाता, गार्डन सुद्दां जाल्यार खंय तरी मुखार पंच आसा उरलेले आनी आमदारा कडेन हो प्रपोजल क्लब आसा क्लबा वतीन हो प्रपोजल मांडून आमकां गार्डन जर जाता जाल्यार बऱ्या पडटलें। कित्याक बारके माणकुली भुरगीं म्हणजे आमी सांजची जेन्ना लोक पासय वयता तेन्ना खंय तरी बसपाक एक जागो बरें पडटलो। कित्याक आमचो बारके भुरग्यांक खेळटा जाल्यार आमकां हांगसर एक सुद्दां कांयच गार्डन ना अजून कश्टी गांवांत। म्हणजे म्हाका दिसता एक गार्डन एक जातलें खंय तरी बऱ्या पडटलें। सोमनाथ स्पोर्ट्स क्लब कश्टी काले
त्यांच्या म्हणजे आजच्या या कार्यक्रमाच्या असं जे आयोजन केलं असं त्या कार्यक्रमात आपल्याकडे सभापती सुवर्णा तेंडुलकर, सरपंच आमचे नरेंद्र बाबा बाळूकेकडो सुरेशबाब आसा, मागीर आमचो गंगाधर आसा, मुखेल प्रभाचा अध्यक्ष ओंकार आसा, गांवकर आसा आमचो, हे आमचो सरपंचाक गेलो शेरीबाब आसा, क्लबाचे सगळे वांगडी आणि म्हणजे मोगाळ भावना मेळ्ळी. खरें म्हळ्यार सगळे म्हाका ह्या कार्यक्रमाची कितें दिसलें जाणा की म्हाका आपयला आनी गांवांत कितें जावना तें सांगपाक आपयलें म्हणून हांव आयकत रावलो. सांगोकूच जाय, सांगपाचोच अधिकार सगळ्या लोकांक जाय, आमचें आयकोपाचें. पूण एक गजाल म्हाका अशी दिसली आयकता म्हणजे ह्या गांवांत पयलीं कांय जावंकूच ना दिसलें म्हाका. हांव आयकतालो म्हणजे तरी केन्नाच कितेंच जालें ना, आतांच जाता. तर म्हाका खबर आसा 2012 जेन्ना पळय आसा पयलीं तुमी विसरले आसता सगळे आनी गांवांत ते कंप्लीट मतदारसंघाची जाता तेवूय तुमकां खबर नासता, कित्याक तुमी चवकशी करिना. आतां कितें जालें तेवूय तुमी मांडलें आनी तुमी कितें केलें, जे जावपाचेंच तेवूय मांडलें, त्या खातीर तुमकां वालोर दिवपाचो. थोडे लोक कितें करता, जावपाचेंच तेंच सांगता, जाल्लें तें सांगना. पूण तुमी कितें केलें, तुमी जाल्लें तेवूय सांगलें. त्या खातीर तुमचें कितें आसा, चड पश्चाताप करपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता 2012 तुमीच म्हाका आमदार केल्लो, तेन्ना तुमच्या वाड्यार हांगा पंचायत बिंचायत कांय नासलेली. तेन्ना एक पंचायतीची बारीकशी बिल्डींग बांदले. तेन्ना हे सगळे तुमगेलेच पंच मेंबर येताले, CSR फंडांतल्यान ती फॉरेस्टाच्या मार्फत ती बांदली. आज ती आसा पळय, तुमी काले बिल्डींग आसली पंचायतीची आसा, तुमी केन्ना येत ना ते कितें कार्यक्रम जाल्यार मिटींग केल्यार येयना तुमी. ती एक बरें केलें हांगा सुवर्णा बायन हांगा हें करून एक मिटींग थंय आनी एक मिटींग हांगा घेवपा मेळ्ळी. कळ्ळें न्हू. कित्याक विचारता हांव, ती बिल्डींग इतली सामकी लो दर्ज्याची आसलेली, ती उडोवपाची अत्यंत गरज आसली. हॉल नासलीचे. आतांची तुमगेली पळय कमिटी आसा न्ही, इतली म्हणजे फाटल्यान लागले उपरांत डेली हांवें फॉलोअप केल्या, तुमकां एकट्याक खबर आसचें ना. आनी आतां तेंचं काम जोरान जाता. ते सगळी सोयी आसता. आता मागीर प्रश्न कसलो येयलो, कामां आडयता म्हणटा ती. कामां आडयता कोण, तुमगेलेच लोक आडयता. खंय आडयना तुमी कामां, आनी आडयता तेकाच तुमी फुडें काडटा. प्रूफ आसा सगळो. कितले हांगसरले कामां तुमगेली पळय गेल्या आडयल्या. यें देवळाचें काम खंय, सरपंचाच्या वार्डाचेर थंय एक कंप्लेन. ते आनी कोणाल्या घरा कडेन रस्तो, तेजी एक कंप्लेन. कंप्लेन कोण करता, तुमगेलेच लोक करता. उरतलेच ते. मागीर आमगे सुरजाक ब्लेम केलो, जावं बबनाक ब्लेम केलो, सुवर्णाक, म्हाका मागीर आमचे सरकार म्हणून कळक, आमचे दोतोर प्रमोद सावंताक. तशें जायना. तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन जाय. आतां ह्या रस्त्या लागून तुमी जे पळय उलयले न्हू, ते सामके सत्य आसा. आमी 1000 फावटी येता तेन्ना पळयताले हो रस्तो रूम जायना, पूण त्या विवेकाक बाबड्याक बांदपाचो. कशें आसा, लोकांनी धाजर आनी गेले न्ही तेजे कडेन, त्या मनशान जर रिस्पेक्ट जर दिलो जायत आमी जाल्यार ताका दिसता हय आमी दादलो लागून आमी कितें करपा जाय. आमी कोण ते जमनी ह्या रस्ते घेवन वचपाचे सर वयतना कोण वचपी म्हाका सांगा पळोवया. वयता आसतना पूण तें व्हरतलो कोण आसा वचपी, ते सगळे हांगाच उरतले. पूण लोकांक ज्यो पळय कितें फेसिलिटी जाय पळय न्ही आनी बरें पळय पडटा तें करपा जाय. आतां तें हांवच करता अशें ना, हांव निमीत. सरपंचान सांगलें ते हायमास्टाचे हायमास्ट कांय नासलेलें. आमी ताका त्या बाबड्या कोणाक त्या हायमास्टवाल्याक सांगलें की 2 हायमास्ट घाल, कित्याक तेणें देवळांतलें घर करपा जाय. तेणें त्या प्रमाणे ते कितें केलें, घातलें तेणें. हांव तुमकां इतलें सांगपाक शकता, ह्या पंचायतीचें काम ऑफिशियली सारकेल्लें एक्कूय काम उरोना. आनी तुमी जर कितें उरलीं ती कामां आतां रोखडी जावपा जाय म्हणटा जाल्यार ती जातली मागीर तुमी सगळे विसरतलीं. कित्याक तें काम कांय ना जालें. मागीर हें सुवर्णा कित्याक जाय, गणेश वेव्हार कित्याक जाय म्हणटा तुमी. म्हण जेन्ना आतां मुद्दाम करून सांगता हें कळपा लागून, पूण तुमचे भितर पळय कितें पळय तुमी पळय एकटी दाखयता न्ही त्या पळय विकासा लागून जें पळय कितें पळय दाखयता न्ही ताका वालोर दिवपाक हांव मुद्दाम करून सांगता. तो कार्यक्रम बरी तरेन ते फेमिलीच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान जालो. तेणें खूब कामां केल्या. हांव थोडोसो अमराक कित्याक कंट्रोल करतालो,
थंय आमचे सावड्डेचे सरपंच ते लोकांचे मंत्री रावल्यात तिका आमी उतर दिल्ले कितें 10:30 म्हणजे 11 पर्यंत पावतलो आमी ऑलरेडी आतां 11:30 क्रॉस जाल्या वयता म्हटल्यार 12 जातली लोकांक कशें आसा रावपाचें अजिबात पाशेंस ना कळ्ळें न्हू त्या खातीर टायम थोडोसो लागचो पडटा हांव चडसो टायम लागता पूण कितें जालें आतां खूब तेंपाचेर तुमगेले सगळे काही डिफिकल्टी आसता आयकुपाक जाय म्हणून ते आयकुपूच जाय आतां सांगता आयज सांगलां तितलें ते अमर जावं नाजाल्यार तुमी जावं व्यवस्थीत तेजें रेजोल्युशन घेया पंचायती कडल्यान तें रेजोल्युशन हाडा 1 मिनीट उरचें ना आमच्या ऑफिसांत लक्षांत दवरा सारकें व्यवस्थीत पेपर करून हाडा कोणाची एनओसी जाल्यार ते एनओसी लाया एनओसी ना जाल्यार तुजे कडेन चला सगळें आमकां अशी गजाल जाय म्हणून आतां रस्ते बिस्ते हाडयता ती एक सांगता कळ्ळें न्हू आतां हो रस्तो कोणालो तरी प्रॉपर्टीच्यान गेला रस्तो हाडयता मनीस शेवटे केन्ना वचना वयता काय ना त्याच्या घरा कडेन लायट येयल्या ती दुसऱ्यान हाडत भाटाच्यान येवना येयली न्हू उदकाची पायपलायन येयल्या दुसऱ्याची येवना हे सगळें दुसऱ्याची जाय आनी तुजी नाका हे थोडेशें कशें आसा ताका पटोवन दिवपाक जाय कोणूय मनीस आसूं ताका व्हडलो हांव एक जिवंत उदाहरण दिता तुमकां तुमच्याच पंचायतीन ते पयर उजो लागलो म्हणून कसलो उजो लागलो कसलो कसलो कोणी हाडून घातलो आनी जे पळय ते गांवच्या लोकांनी घातलो गांवच्या लोकांनी घालपाक दिली तांकां तुमचोच लोक भितूर आसा तेणीच घातला आनी उजो लायला हांव सांगता उदाहरण सगळे आख्ख्या गोंयचे लोक दारबांदोडे घालताले खबर आसा तुमकां दारबांदोड्याक खणी पुरवून घालून सगळ्या लोकांक मारून उडोवपाची तयार करताले कोणाक खबर ना बाकीच्यान हांव जेन्ना पळय ते आमदार म्हणून म्हाका धाडला तेची फायल पळयली न्ही तें काडलें आनी तांकां सांगलें हे दारबांदोड्या आमगे सावड्ड्याक घालचे ना म्हणून ती कपासतात तुमचे भितर आसपा जाय ती कपासतात कित्याक ना तुमचे भितर सगळे खंय म्हणल्यार हाडून हाडून कचरो घालता कसलो कचरो घालता उजो पेटपाचो हा आनी मागीर बोवाळ मारता आनी मागीर सांगता की ह्या आमदारान पळोवपाचें आसलें हें करपाचें म्हणून म्हाका याद जाता त्या वाड्यार उदकाची पायपलायन नासलेली हांव परते परते उलयता म्हणटालें हांव मुद्दाम करून कळपाक लागून म्हणटा कोण तुमी गेले रोखत करून गेले वाड्या वयले ह्या वाड्या वयले त्या वाड्या वयले गेले वचना हांव गेलो आनी त्या भाटकाराक पांय पडलो पांय हात लावन आरे भाटकार म्हाजे लोक आसा ते ताका उदकाची पायपलायन करपाक एनओसी दी म्हणून ताका पांय पडटले हांव तर रोखडीच आपल्या मॅनेजराक सांगलें एनओसी दी पायपलायन घातल्यार उदक मेळ्ळें हांव गेलो जाल्यार म्हाका एक पेरो बसून तुका करीना वचून उडयलें टाकी भरता जाल्यार आनी कोणाक पडना आतां हे मनशाचो हो स्वभाव आसा हो मनशा स्वभाव जातलो आसता मनशाक आनी हांव केन्ना कितें करता हे स्ट्रेट उलयता ते उलयतकीर वायट दिसता वायट दिसता ते कितें करतलो सगळ्याक आसता न्हू तुमकां जशें काम जावना म्हणून आमदाराची झेडपीची पिरत आसता तशी म्हणत तांकांय आसतली की हे लोक जे पळय करता पळय ते बरें केल्यार बरें जातलें सगळ्यांचें बरें जातलें म्हणून हांव सांगपाक सुवर्णान इतली जी पळय कामां केली आमची ह्या मतदारसंघात सावड्डेच्या तुमकां सांगता हांव प्रत्येक कडेन करीब एक दिसाक 8 स गांवांचें उदघाटन केल्लें विसरली आतां तुमचें एकूच काम बारीकशें पूण तुमी कितें ताका मोग दाखयता म्हाका तुमकां कित्याक सगळ्यांक वालोर दिवपाचो तुमकां बायलांक दिला तुमी आतां तें कितें तरी हें काम केलें म्हणून ती ओटी भरलेली एक आपुलकीची भावना निर्माण जाता आनी मनीस कितें करता लागीं आसल्यार लागीं येवन उलयल्यार मनशाक म्हाका कळटा तुमी कितले जाण म्हजे कडेन बसून उलयल्या लागीं पळय एक 8-10 जाण आसा ते बी कशें थोडेशे पयस रावप नितेश मागीर आमगेलो हो कोण प्रताप ह्या आतां कोण लागीं आसा ते उलयता आमगेलो कोण शैलेश बिलेश कितें जालें गो सांग उदाहरण मनीस लागीं आयल्यार तेका कळटा वळखोवपाक म्हाजेर खुबशे आरोप जाता आनी मागीर ते आरोप करपी लोक आसा पळय न्हू तांकां उलोवंक कळटा तुमी मने कित्याक तुमकां उलोवंक कळना कळटा तुमकां उलोवंक कळटा कळटा उलोवंक कळटा तुमकां उलोवपाक ते शाणे जाता लक्षांत दवरा आयज तुमचे हे समज जर काम जर केलें जायत झडपी तुमी सांगपाक जाय त्या मनशा बद्दल तुमी आपल्याक सांगूं नाका म्हणून आमगेलें काम केलें तेणें पळय आमी सांगलेलें काम केलें तेणें उलोवंक जाय तुमी उलयना
म्हणून हो प्रॉब्लेम आसा. आनी जे पळय ऑब्जेक्शन पळय कोण हाडटा कितें करता तुम्ही वचपा जाय ते मिटिंगेक. ऑब्जेक्शन दिल्लो सरपंच सांगपा जाय हांगा माझे कागद तुगेले कोणे दिले ते शेरेशान दिले काय गणेश गांवकारान दिला विचारा तेका. आनी तो मिटिंगेक थंय येवंक ना जाय ते तुमकां अधिकार आसा. तो मनीस जर हांगा मिटिंगेक दवरता मिटिंगेक ना जाल्यार ते भायर मारल्यार म्हणटा गेले कॅन्सल कर म्हणून ते आमी सांगता म्हणून सांगले आनी कर म्हणून ते काम सांगपाचें ही काम आसता तुमी कितें करता एक अमर येयलो आनी आमी 4 जाण येयले मिटींग घेतली मागीर परत परत ते कितें अमर उलयता तो उलयता म्हणून. नागरीक म्हणून आमची जबाबदारी आसताली तुमकां कळपा लागून ह्या सबंद मतदारसंघाचे पळय रस्त्याचे जाळे ना बाकीचे जेन्ना पळय उलयल्ले अमर उलयलो सरपंच उलयलो बाकीचो हायस्ट देवळाची कामां घेतल्या. तुमची 2 देवळां आसा तुमची म्हणजे ह्या पंचायत सातेरीची देवूळ बावळी आसा पळय तेजें काम जाता. कल्नाथ सातेरीचे कल्लोबाचे पळय देवूळ आसा तेजें काम जाता. ते पयर हांवें रातचे कार्यक्रमा येता तेन्ना हांगा सोमनाथाच्या देवळाचे पळय आसा तो विशय हाती घेतला. आतां करता आसतना कितें तुमी एकदां समज 25 कामां सांगली कितें पयशे मेळटा ते सगळे 25 कामां हांगा एकटे म्हणून मेळना 7 पंचायती आसा सगळ्यांक वांटून करपाक जाय. त्याचो तुम्ही विचार केलो ना आमी कश्टी गांवचो काले गांवचो सावड्डे मतदारसंघाचो मागीर करून फायदो ना मागीर काणयो त्या दिसा तुमी जर पळय विचार करतले सगळे मेळोन की कश्टी आमकां ह्यो 10 गजाली जाय ह्यो 10 गजाल्यांनी ह्या बबना कडच्यान ह्या सुराजा कडच्यान ह्या सुवर्णा कडच्यान ह्या गणेश गांवकारा कडच्यान वांटून करून घेवया जाल्यार तो तुमचो अधिकार जाता. दिसता तुमकां हांव करचें हे कोण करून घेता तुमकां हे मोलेकार करून घेता हे सांकोटेकार करून घेता पळया म्हणून मुद्दाम जाल्यार गाडी आमी भोंवपाक सरपंचा बरोबर येवन तशें तुमी करपाक जाय. ते जर तुमी जर केन्ना हांवें मुद्दाम दाखोवले गाडी तेका तिश्टल्यार तिश्टली म्हणून कितें लागून सांगपाक तुमी इतले जाण परत मेळपाक चान्स ना. आज ती देवाचे आमी हॉलाच्या दिवसांत सगळी एकटीक जाले हे जर तुम्ही जर अशेंच दवरले जायत न्हू आनी सारकी जर वस्तू जर जाणून जर घेतली जायत तें हांव तुमकां आतां सांगता कसलेंच काम उरना. तुमी जर एकदां कितें समज तेका 4 जाण जमली आनी 2 जाण कोण जमली आनी आपलें सांगलें आनी मागीर कडेन वयतली कितें ती शाणपण सांगली हेणें ही शाणपण सांगली अशें चलना खंय आसतली. तर एक बरी संदी तुमी कितें आसा म्हाका म्हाजी मन मोकळें करपाक दिली आता परत एक सांगता त्या वेगात कित्याक वालोर दिवपाक हे पळय उबे रावन उबे दादागिरी जाता पूण हेका सगळ्या वचून तेका पयल्या बरे वचून भायर पडोन म्हणटा रिक्वेस्ट करा. म्हाजो स्वताचो अनुभव आसा ज्या ज्या जाग्याचेर अडवडूंक जाल्या आडयल्या ऑब्जेक्शन येयला ते खूब कडेन हांव स्वताक गेला आनी स्वताक वचून त्या भाटकाराक कोणाक असो तेका पांय पडोन सांगला अरे बाबा तें काम जर जालें सगळ्यांक बरें पडटा. थोड्यांनी कितें केलां 1-2 फावटी पयलीं तिडकीत ना म्हूण सांगला आनी 2 फावटी ना म्हूण सांगतरी परत 3रे फावटी वचपाक बंद करूं जाय. 3रे फावटी गेलो आनी 3रे फावटी वयतरी मातशें तरी म्हाका मातशें मोव सांगलें मोव सांगतरी म्हाका कळ्ळें की 4थी फावटी गेल्यार जातलें म्हणून 4थी फावटी गेल्यार करूनय दिला अशें आसता. तुमी जर समज आतां कित्याक कोण जर तुजें ऑब्जेक्शन घेतलें पूण तेजे कडेन जर समज फकतपणूच करीत गेलो जायत जाल्यार तें उरता काम आनी हांव मुद्दाम करून हें कितें सांगलें जाल्यार म्हाका ही सगळी परिस्थिती खबर आसा. कश्टी गांवची सुराजी म्हणजे कडेन खूब फावटी मांडटा तुमी जर आतां कितें कितें पळय डिफिकल्टी मांडल्या 1-2 बारीकश्यो गजाली त्यो कितें आसा त्यो फक्त जेन्ना म्हाजे कडेन पावना बाकीचे मोठे गांवांचे कामाचे गजाली म्हजे कडेन पावोन तुजें डिस्कशन जाल्यार तुजें कशें पद्दतीन हँडल करया हेजेर चर्चाय केल्या सरपंचान आमचे बाळू हे सगळो चालू आसता. सुरजी आसतालो सुरज असो कितें जाता पापड श्रीकांत तो कमी आसा पूण सुरजाच्या म्हजे कडेन एकदम सगळें क्लोज समज आसा. ताका मदलीं केन्ना ना म्हाका बँकोय घालतले सारको रावना वेवस्थीत काम करून घ्या म्हणून कितें हें कित्याक लागून सांगलें जाणा म्हाजी वैयक्तीक स्वार्थ कांय ना. त्या गांवचो त्या लोकांचो विकास करचो आनी आमचो एक सामको मॉडर्न मतदारसंघ जावचो ह्या विशयाचेर हांव विचार करपाक आनी हांव विचार करतना खूब पयस पळयला लागीं हांगचो पयल्यानूच ना 20-25 वर्सां कितें जातलें ह्या मतदार ह्या पंचायतीक खंयचें उदक मेळटलें खंयचें उदक मेळ्ळां कशें पद्दतीन पिवपाक पिणें उदक मेळटलें कितें आसलें तुमकां ह्या पंचायत म्हणून तुमकां उदक आसलें दिश्टीकाराक ते खामामाळ म्हणटा ती शाणपण सांगता ते
कोणे बांदले रे टाकी थंय सगळा उलया मरे एकटो कोणातल्या हो पण ते आमगेलो पुलीस बसलेला ते खबर असते उलया मरे हा त्या बायक वयर असताली मरे सरकाराचे पैसे हांव स्वता म्हणजे पैसे पंप लावून बायक वयर काडपाक लायल्ले आसा 12 वर्सांनी आमी पयले पोखरमाळ म्हणटा ते वेळ सोडला मरे ती पायपलायन चालू करून काम करता आसतना कशें आसा ते कामूय रेकॉग्नायज करपाक जाय आनी तुमचो अधिकार म्हणून सांगपाक जाय सगळे मागपाचे सगळे करून घेवपाचे पूण एक सिस्टम आसा त्या सिस्टमीन जर तुमी करून घेतले जायत 100% जातले आनी हांव येयलो स्पश्ट उलयता त्या लोकांक सांगता स्पश्ट उलयतरी कितें जाता ना तो मनीस थोडोसो मातसो वायट दिसता पूण निश्चित तें काम जाता कशें तें सांगता इंजेक्शन केन्ना घेतला कोणे घेतला इंजेक्शन घेतला कोणी केन्नाय घेवन जालें कोणा ताका भंय दिसतलो कोणी घेतला ताका सांगता इंजेक्शन तोपता तेन्ना कितें जाता ना मातशें तोपता आसतना दुखता पूण एक तितून भितर वखद घालता भितर ताप वचपाचो बाकीचे गजाली मागीर तें कितें जाता ताका बरें करता मनशाक स्पश्ट उलयतल्यान केन्नाय कितें सांगता तें कितें तशें तें इंजेक्शना मातशें मातशें दिसता खटकता पूण खूब वेळ दीर्घ सामको टायम तुजो हें आसता कितें उपयोग जाता तर त्या पद्दतीन आता हें जालें सगळें उलयलें एक बरे कार्यक्रमाक सोमनाथ क्लबाच्या भुरग्याक सगळे यंगस्टरांक हांव आलोवन दिता कित्याक तूं हें काम खेळपी कडल्यान तूं करून घेतल्यान तेणी केलें आनी त्याच बरोबर एक गजाल सांगता आयज ह्या भारत देशात 56% जे वोटर ते आसा पळय ते यंगस्टर आसा खबर आसा तुका हांव कितें जाणून घेता म्हाका कितें गरज आसा जाणून घेवपाची तर ह्या भुरग्यांनी जे पळय कितें केलां ते सगळ्याक कशें त्याच पद्दतीन करपाक जर केलें जायत न्हू हो नितेश सगळें खाता पण दिसपाक नाही हांवूय सांगता कळ्ळें तुका म्हाका तशें कांय दिसना कित्याक हांव ताका वयल्यान वालोर दिता केन्ना थंयच न्हू तो मागीर कडेक वयतरी हांव कोणाकय सांगता जाणा ह्या भुरग्याक वालोर दिवपाचो म्हणून कित्याक जाणा ताका काम करपाची तळमळ आसा आनी पयलीं 1-2 फावटी ताका हांव गेल्या पुरो म्हणटा कित्याक तें सांग पळया गेल्या म्हाजे वयली कटकट केली जाली वचना तो कसो वचना तो पयलीं ठरोवन येता हेणे आपल्या धापट सुद्दां समज चल म्हणलें जाल्यार आपूण हेजे फाटल्यान लागून हें करून घेतलो ही जी तरी चिकाटी आसता तशी ह्या भुरग्यांनी तुमचे पयलीं आमी कितें केलें तें उरलेलीं कामां करपाक ती जी तरी चिकाटी दवरुया आनी हांचे कडल्यान सगळ्या कडल्यान तुमकां जायतीं कामां करून घेया प्रामाणीकपणान जशें सांगलां त्या प्रमाणे करून घेया म्हाका दिसता हांव उलयता चड वेळ दिसता म्हाका उलोवपाक कित्याक उमेद येयली जाल्यार तुमी चड वेळ वचून उलयला म्हळ्यार 5 जाण 10 जाण येयले गांवकारांनी नाल्ल फोडलो म्हाकाय फोडपाक लायलो गेले पूण तुमकां वालोर दिवपाचो तुमी आमकां जगडून दवरले जाल्यार सगळ्याक हांव ह्या कार्यक्रम बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम केला परत एकदा हांव खेळटी आनी बाकी सगळ्या लोकांक तुमकां सगळ्यांक चड देव बरें करूं धन्यवाद पयलीं तुमी जो आज सन्मान केला त्या खातीर हांव मनाक काळजांतल्यान तुमचे उपकार दिता कारण एक जिल्हा पंचायत म्हणून मेंबर म्हणून निवडून आयल्या नंतर काम करप ही खरी मनशाली आमची जबाबदारी जावन आसा आनी तीच करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा तुमी दिल्लो हो सन्मान म्हजे खातीर खूब मोठो आसा मागीर हांव दिता ह्या क्लबाचे जे म्हजे कडेन वांगडीचे ससुरजे आसतलो मागीर गोगन आसतलो किंवा ह्या क्लबाचे सगळे मेंबर तांणी म्हाजे कडेन प्रपोजल दिलें आनी एका 1.5 म्हयन्या भितर ते प्रपोजल हांवें पास करून ऑलरेडी टेंडरय काडले पूण काम कंप्लीट जालें आनी आतां 1 म्हयनो जालो म्हणजे आमकां इनॉग्रेशन करपाक दिलें जाल्यार त्या खातीर हांव तुमचे बरे मनशाल्या मनाक म्हणजे आभार हें करता तुमचे कारण आमच्या थोड्याशा कामाचे म्हणजे टायमींग आमचो जुळना जालो आनी त्या जुळना जावन आमकां हें इनॉग्रेशन करपाक मातसो डिले जाता त्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करता म्हाका फाटल्या फावटी जेन्ना निवडून दिलें तेन्ना ह्या सायडीच्या देवळाच्या हांगसर पेवर्स आनी शेड घालपाची संदी मेळिल्ली वा सावंड सिस्टमूय दिवपाची संदी मेळ्ळी आनी ताजे नंतर परत ह्या दुसऱ्या फावटी जेन्ना निवडून आयलें तेन्ना हें काम करपाची संदी मेळ्ळी तुमच्या सगळ्यांच्या फुडाकारान अशीच सगळी कामां जावची सगळ्यांनी एकठांय रावले आनी एकठांय रावन समज जर खंयच्या कामाची मागणी केली जाल्यार ती निश्चित पूर्ण जाता ह्या हाजे वयल्यान कळटा 3,20,000 मोडून हे कामाचे रिनोवेशन जाल्लें आसा जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान कमीत कमी खर्च म्हणजे फंड यूज करून बरी कामां दिवपाचो आमचो सदांच प्रयत्न आसता
आणि ताका लागून म्हाका येवपी ज्यो तिनूय पंचायती आसा सावर्डे दाबाण आणि काले ह्या हितून भरपूर कामां करपाक शकले. ह्याच काले गांवांत आनीक 4 कामां चालू आसा. एक म्हणजे व्हडले थंयसर माडाचें रिनोवेशन चालू आसा. खोडवामळ थंयसर क्लब हाऊसाचें काम चालू आसा. पोगरमळार एक क्लब हाऊसा कडेन रूम बांदपाचें काम टेंडर येवपाचें आसा. दुसरें खामामळारूय बी एक स्टेज बांदिल्ली आसा. त्या स्टेजीक शेड आनी रूम काडपाचे ते बी टेंडर ह्या दिसांनी येवपाचे आसा. अशी 4 कामां 2 कामां चालू आसा आनी 2 कामां येवपाची आसा. आतांच आमी जेन्ना उलयताली तेन्ना स्मशानभुमीचो विशय खूब फावट जाणांनी म्हजे कडेन काडलो. पूण म्हाका खरें सांगपाक वायट दिसता, जेन्ना पळय हांव निवडून आयिल्लें त्या टायमार 8 लाख रुपया म्हणजे 2020 निवडून आयिल्लें तेन्ना म्हाका प्रताप आसतलो, संजय आसतलो, अशें खूब जाणांनी सांगिल्लें की आमकां शैलेश आसतलो की आमकां ती स्मशानभूमी करून दी आनी निवडून येतकर पयलें काम तें करतलें म्हणून 8 लाख रुपया काडून कुशीक दवरलेले झेडपी मंडळांतल्यान. पूण एनओसीचो प्रॉब्लेम हांगा मोठो आशिल्लो आनी त्या एनओसीच्या प्रॉब्लेमाक लागून तें काम करपाक जालें ना आनी ते पयशे आमकां ते तशें दवरपाक मेळना. कारण ते पयशे जर दवरले ना जाल्यार बाकीच्यांचे बी पयशे थंय उरता. कारण युटिलायझेशन सर्टिफिकेट जर दिली ना जाल्यार नेक्स्ट फंड दुसरो जो फंड येवपाचो आसा तो आमकां येना. ताका लागून तें काम उरलें आनी आतां 1-2 म्हयने उरिल्ले आसा. खुबशीं कामां घेतिल्लीं आसा आनी तीच पायपलायनीन आसा आनी ती कामां कंप्लीट कशी करप हो एक मोठो प्रश्न आसा. म्हणटकच तुमचे म्हणजे हांव सांगपाक सोदतां की जे पळय स्मशानभुमीचें काम आसा तें करप सद्या तरी शक्य ना. तरी आसतना कितेंय समज जर फंडाचें खंय कितें जालें जाल्यार निश्चित तें करपा खातीर प्रयत्न करतले. पूण हांव गॅरंटी दिना, कारण एकदां उतर दिलें की तें पूर्ण करप हो म्हजो स्वभाव आसा आनी त्या खातीर हांव उतर अशें दिना पूण प्रयत्न करता. आमकां एक बरो आमदार मेळिल्लो आसा जाच्या धडाडी हो सावर्डे मतदारसंघ आज बऱ्या विकासाच्या कामाच्या दृश्टीन आज फुडें वता. पूण गरज आसा की आमदार बरो मेळ्ळो, झेडपी बरें मेळ्ळी, मागीर तुजे सरपंच बरो मेळ्ळो, पंच बरो मेळ्ळो म्हणून जायना. जेन्ना आमी गांवांतली सगळीं लोक एकठांय येवन खंयचें काम घेवन तांच्या फुड्यान वतात आनी तेन्नाच तें काम करप शक्य जाता. म्हणून तुमचे कडेन सगळ्यांक कडेन म्हजी विनंती आसा. आज म्हाका खरेंच बरें दिसलें की युवा पिढी युवा वर्गाक जो फुडें सरला आनी युवा हीच आमची फुडलो म्हणजे संस्था जावन आसा आनी तांणी सगळ्यांनी अशेंच एकठांय रावन गांवच्या विकासा खातीर जी कामां करपाक जाय ती कामां घेवन फुडें वचची जाल्यार निश्चित तुमच्या गांवचो विकास जातलो. आनी आमदार तर म्हाका दिसता केन्नाच विकासाची कामां करपाक फाटीं रावना. मागीर तो कोणीय आसूं तेंच्या फुड्यान ते घेवन गेले की ते काम करता. तुम्ही सगळ्यांनी जो म्हजेर जे विश्वास दाखयलो ह्या 5 वर्सांक आनी तेच्या पयलींच्या 5 वर्सांक तुम्ही जो म्हजेर विश्वास दाखयलो, तुमचे जे सहकार्य मेळ्ळें ताका लागून हे सगळी कामां करप शक्य जाली. त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे हांव मनाक काळजांतल्यान उपकारी आसा. त्याच प्रमाणे ह्या क्लबाचे जे वांगडी आसा तांच्या हातांतल्यान अशीच बरी कामां जावची आनी त्या खातीर तांकां देवान उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें. तशेंच गांवांतल्या सगळ्या लोकांक तांणी गांवांतल्या लोकांनी तांकां सहकार्य करचें अशी हांव अपेक्षा करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक बरें नमन करता. आयच्या सोमनाथ स्पोर्ट्स क्लबाच्या एक रिन्युवेशन उद्घाटन सोहळ्यात आमचे मदीं आसा आमचे लाडके आमदार आनी विजनरी लिडर गणेश बाबू गांवकर. तशेंच आमचे मदीं आसा आमच्या मतदारसंघाची झेडपी पयली आदली चेअरपर्सन आनी आतांची झेडपी सुवर्णा सुबोध तेंडुलकर. तशेंच आमचे मदीं आसा वार्ड पंच मेंबर सुरज नायक. तशेंच आमचे मदीं आसा बाबू रेटलो पंच मेंबर. तशेंच आमचे मदीं आसा गंगाधर गांवकर पंच मेंबर. तशेंच क्लबाचे अध्यक्ष ओमकार गांवकर. तशेंच हांगसरले स्थानीक गांवकर नागर गांवकर. तशेंच आदले सरपंच शैलेश नायक. बाकीचे सगळे ग्रामस्थ एके उगारता. आयच्या ह्या सुवाळ्याक खास करून बरें दिसलें. कश्टी गांवांत खंयची तरी फुडें वचपाचें उदरगतीचें पावल चालू आसा तें आमच्या भाऊच्या योजने खातीर चालू आसा आनी चड करून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या झेडपीचें. कित्याक एक उतरां एक वचनासतना एक फोनाचेर येदें व्हडलें काम रिजर्वेशनाचें करून दिलें. ताका लागून झेडपीचें हांव मना काळजान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचें फुडें वता आसतना एक आमी हायमासाचें इनोग्रेशन केलें. तें ही भाऊन आमच्या एक फोनाचेर तें स्पेशली करून उदरगतीच्या कामाचेर फुडें वता आसतना निशेशाक चड करून श्रेय दिवपाचें. कित्याक नांव घेवप हें सदांच मौल्यवान आसता. नितेशान हें प्रोत्साहन करून आनी सुरजान नितेशान कितें सांगलें जाल्यार सुरजान कर आपूण नितेशान कितें सांगलें तें भायर उडयना. हेका लागून नितेशान सुरजाचो भरपूर वांटो आसा हेजो आमचो नितेशाचो. हायमासा लागून
परत भाऊ फुडें एक दीस तो JSRTC पणजे सुरू गेलो भाऊ आमकां आयमास जाय कशें तरी घालून दिवपाक तेणें भाऊ परत सांगून ते नितेशाच्या नियोजना खातीर भाऊ 2 आयमास दिले आनी 3 दितलो म्हणून सांगले जाता भाऊन जाता जाल्यार चवथी पयलीं 3 आयमास दिवचे आनी आमी ताचे खातीर एक 12 कितले आयमास मागिल्ली भाऊ एक आमकां दुदाळ जंक्शनार अशें खंय खंय जाय आशिल्लें तेयी भाऊ दिवचे फुडें वयता आसतना अमरान उल्लेख केलो जो रस्तो खाली ते कश्टी रस्तो आसा तो वायंडींग जालो गांवकाराचे साथ नासतले जाल्यार कांयच जायना गांवकारांनी सगळ्यांनी रस्त्यार रावन स्पेशली रत्नाकर रावलो अमर रावलो गांवांतले विवेकान तरी नांव घेवपाक विसरपाक जायना विवेक गांवकर तुजो गांवचो कित्येक वर्स म्हणा विवेका तेंच्यांनी घराण्यांनी तो रस्तो हाडयल्लो पूण तेणी हाडयलो ना तो रस्तो कोणाच्यो कितें डिफिकल्टी आसता कोणाकडेन खंयचें काम करतलो पर्सनली कोणी मनीस आसा तेका मान दिवप हें सगळ्यांचें कर्तव्य आसता आमी ताका फकत मान दिलो बाबा भाऊ असो असो रस्तो आसा आनी तो रस्तो आसा तो एक्च्युअल सर्वेंतल्यान लागलो आसा 100 मिटर तें कितें पटोवन दिलें तें पटलें आनी तो रस्तो करपाक विवेकान आमकां खूब सपोर्ट केलो तुमी करात आमी तुमच्या फाटल्यान आसा त्या उपरांत आनी आमी तो विवेकाचें धन्यवाद म्हणपाक कित्याक तो इतलो वर्सां रस्तो प्रत्येक वर्सा तो रस्तो उरलेलो तो रस्तो विवेकान आमकां फुडें चलोवन करपाक दिलो रस्तो रुंदीकरण जावपाचें सगळें श्रेय म्हणटा तें भाऊ दिवपाचें कित्याक भाऊ ना विजनरी लिडर ना विजन ना जाल्यार काम जावंक शकना सरपंच तुमी सगळे रावा करा कोणी कितें म्हणटा कन्सर्न डिपार्टमेंट खंयचेय डिपार्टमेंट कितें म्हणटा आपूण पळयता तुमी मात रस्त्यार उबी रावन करून घ्या भाऊन आमकां सपोर्ट केलो म्हणून आमी एडवर्ड रस्तो केलो खंयचोय रस्तो करता आसतना लोकांचो सपोर्ट आसता लोकांनी सपोर्ट केलो म्हणून जालो भाऊ तेका लागून हांव चडांत चड बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचें गांवचें व्हडलेशें काम रस्ते आशिल्लें तें तुवें पूर्ण केलें भाऊ तुका देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमी पंचायतीचें एक ध्येय आसा खंयचेंय काम करता आसतना आमी म्हणटात फाटीं एक हांव एग्जांपल दिता आसतना म्हणटा सुशांत म्हाका सदां म्हणटा हें केलें ना तें केलें ना म्हणटा पूण खंयचेय वाड्यार काम करता आसतना आमगे पंचायतीचें एक ठाम डिसिजन आसा सरपंच उबो रावतलो वांगडा तरी पंच उबो रावना जाल्यार आमी थंय कांय करूं शकना वांगडा पंचान उबो रावपाचो बाळूवाडा काम करता आसतना केन्नाय आपयलो हांव वयता गंगाधर वाडा उबो रावलो केन्नाय हांव वयता सुरजूय येता पूण तेगे कितें डिफिकल्टी आसा भाव पडना हें पडना म्हणून तो फाटफूट जाता पूण खंयचेय काम करता सुशांत म्हाका म्हणटा पळय इलेक्ट्रिसिटी येयलो सुशांत फोनार सगळेच आसता इलेक्ट्रिसिटी येयली 2 झाडां मारली गेली पूण झाडां मारपाक गांवच्या लोकांक सपोर्ट करपाचो गांवच्या लोकांक सपोर्ट केल्यार पंचायत सपोर्ट करची वांगडा सुरज आसपाक जायो आतां रस्तो आमी निवळ करपाचो हाती घेतलो आसा समोरच्यान हो रस्तोय वायंडींग जाला तो रस्तो बुशकटींग जातली थ्रू बुशकटींग करता आसतना कन्सर्न पंचायत उरोवपाय पयर आमी कश्टी स्पेशली सांगता कश्टी बुशकटींग जावन गेल्लें वयता आसतना आपल्या वय सायडीन झाडां मारनाका हें मारनाका ते लेबराक आमी फाटफूट गेले लेबर काम सोडले गेले ताका लागून पंचायत स्पेशली जेन्ना गांवां काम जाता तेन्ना स्पेशली उबो रावपाक जायो नाल्यार ती काम जायना मागीर पंचान केलें ना हेणी केलें ना म्हणटा लोक दुसऱ्याचे उद्देशून करता तर भाऊ सांगूंक सोदता हांगसर एक आनी एक मोठो मुद्दो एक सगळ्या लोकांचो मोठो मेजर प्रॉब्लेम तो हांगसर एक लायफ स्टॉक जेनिफर म्हणजे एक फिगरी म्हणून एक काम जातालें आसा तेका लोकांक खबर ना सांगता आसतना सांगता लोकांक सगळें म्हणटा हे पंचायतीन बॉडीन अशें केलें हे पंचायतीन बॉडी अशें केलें हे पंचायत बॉडीन कांयच केलें ना 2022 तेका ऑलरेडी ते जेनिफर फॉर्माक एनिमल एजीन लायफ स्टॉकची ट्रेड लायसन्स दिल्लें तुमच्या थोड्या मेंबरांनी ती पयल्याय बीन हे पंचायती बॉडीचेर घालता आसतना थोडे म्हणटा हे पंचायत बॉडी अशें केलें तशें केलें पूण 2022 हांवूय सरपंच नाशिल्लो ही पंचायत बॉडी नाशिल्ली अण्णा आशिल्लो अण्णा ते खबर आसतलें सुरजाक खबर आसतलें कितें आसतें 2022 तेन्ना विराज गरेकर सरपंच आशिल्लो किशोर देसाय डेप्युटी सरपंच आशिल्लो तेन्ना ते ट्रेड लायसन्स एनिमल एनिमलची ट्रेड लायसन्स दिल्लें आनी आमी फाटीं फाटीं आयतारा आमकां मिटींग घेतिल्ली तेका आमी प्रॉपर चौकशी करून ते आमी NOC रिव्यू करपाचें काम पंचायती सुरू जातलें भाऊ कडेन आमी डिस्कशन केलां तेका लागून लोकांनी कसलें टेन्शन घेवपाक गरज ना डायरेक्ट तरी आमी ती NOC रिव्यू केली तेच फीडबॅक पंचायती घेवपाक पडटलें तेका लागून आमी ती जाता ते भशेन कायद्याच्या दृश्टिकोनान तेजे फुडें वयता सगळ्यांक तेका सहाय्य करपाचें आनी पंचायती कडच्यान कितें तरी वयर सकयल जाता पंचायत सदांच भावना पडनासता तुमी लोकांनी आमकां सहाय्य करा लोकांनी आमकां सजेशन दिया जसो नितेश आमकां फॉलोबॅक घेता गांवांत हें जावपा जाय तें जावपा म्हणून तशें आमी सदांच कामाचे फुडें वयतले आनी एक बाबा आमचो एक प्रॉब्लेम आसता एक हांगसर अंगणवाडी आसा तिची तो भाडेकार आसता ती हें करपाक दिना रिनोवेशन करपाक दिना हांव उलयतालें ती भाडेकार आसता ती म्हणटा कितें जालो
एक पत्रे आसा तें कळटा आनी हांव हे कारवारची भुरगीं आसा ती आमची शाळा आसा पळय थंय शिफ्ट करपाक जाय आमचो ती भाटकाराचो म्हणटा हांव तेजी भाटकाराच्या एडुकेटा कडेन उलयलो तो कितें म्हणटा भाटकाराचो एडुकेट ती प्रॉपर्टी आसा ती आपल्या नांवार लोकांनी करून आनी तेन्ना मागीर आपूण ती फ्री ऑफ कॉस्ट अंगणवाडी दिता रिनोवेशनाक अशें म्हणटा आनी ते मॅटर भाऊ आमगे एरिया कडेन आमकां ती शिफ्टिंगाक परमिशन जाय भाऊ थंय अंगणवाडीचें कित्याक तें डेंजर आसा बालवाडी भुरगीं थोडी आसा सगळ्यांक सोमनाथ स्पोर्ट्स क्लबाच्या सगळ्या वांगड्याक म्हाका हांगसर आपूण मानाचे उलोवपाची दोन उदरगती करता सोमनाथ क्लबाच्या सगळ्यांक देव बरो म्हणटा तसोच आमगे अमर सांगता भाऊ आनी एक मेजर सगळी कालींचे रोड हे पणजी सिटी सावड्डी मतदारसंघात आसा तशें पणजी आनी खंयच ना तुवें तें उल्लेखनीय काम केलें आसा